नमस्कार मित्रांनो, हांव पिंद्रे उलयतां. सोशल मिडियाच्या प्लॅटफॉर्माचेर आयज 1.5 दिसाचो गणपती, 5 दिसाचो, 7 दिसाचो गणपती विसर्जन जाल्ले आसा आनी एक दूख कशें दिसता. इतल्या उमेदीन आमी गणपती पुजता. आतां गणपती आमी हाडटाना मातशें चिंतपाची गरज आसा, तो पीओपी आसा काय मिक्स आसा काय माटयेचो आसा. नाजाल्यार खूब अशे हाल जाता, पळोवन खूब वायट दिसता. गव्हर्मेंटान खूब तेचेर नियंत्रण हाडलेलें आसा, मात तरी सुद्धा पीओपी मिक्स गणपती विकता आनी पळोवपाक खूब वायट दिसता. हांव तुमकां व्हिडिओच्या माध्यमान दाखयता. गणपतीचे शब्द सुद्धा उलोवपाक दिसता, कित्याक आमी इतले उमेदीन पुजता आनी जेन्ना तुम्ही व्हडले मूर्ती हाडटा गणपतीची तेन्ना खूप काळजी घेवपाची गरज आसा. व्हडले मूर्ती असता ते चडशे पीओपीचेच असता. सो ताका खंय गणपती विसर्जन करपाचे आसा ते विचार करपाची गरज आहा. आनी आमी चडशे गणपती सिलेक्ट करता तेन्ना फक्त आमी फिनिशिंग पळयता, रंग पळयता, कशें आमच्या डेकोरेशनाक कसो सूट जातलो ते पळयता. आनी गणपती तो पीओपीचो आसा, माटयेचो आसा की मिक्स आसा ते पळोवंक वचना. आणि तो विकता तो कसोय विकतलो. आणि गव्हर्मेंटान नियंत्रण हाडलेलें आसा. म्हाका दिसना इतले नियंत्रण हाडलेलें आसा. पळया हे गणपतीची अशें पळोवन खूब वायट दिसता. मोरया.